आमका नाका आमच्या कारापूर गावान हो लोधा नाका तुमका नाही आमका नका लोधा प्रोजेक्ट आमका नका आमचं गाव जाय कारापूरचे थळावे मेगा हाऊसिंग प्रकल्पाक खर विरोध करतात. हाका लागून गावची नासाडी जातली. थळाव्यांनी कारापुरात भौशीक सभेत या प्रकल्पाआड झुजपाचे थारायले आणि निषेध मोर्चा काढलो. ही जका जाणीव जायत आसा आणि लोक आता भायर सरत आसा. लोकांचो एकच विषय आसा की ह्यो जमिनींचो हक्क जर आमच्या लोकांचो पयलीं पासून आसा तांकां मेळपाक जाय आणि हेजे जे परिणाम जे फाल्यां गांव भोगतलो हे जे जावपाचे आसा हे परिणामांक जेन्ना आतां लोकांक कळटा की कितें परिणाम जातले तेन्ना लोक आतां पेटून उठटा. लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका. लोकांक दिसता की हो प्रोजेक्ट जाताना लोकांक विश्वासान घेवना अशें लोकांचें मत आसा. सो तेजे आतां अवेरनेस जाता चालू आसा. सो कायदेशीर कितें प्रक्रिया करपाक मेळटा तें आमी सद्या पेपर वर्क चालूच आसा. सो अगेन्स्ट दॅट एज अ अवेरनेस म्हणून गांवांक कळपाक जाय की फुडें जावन कितें जावपाचें आसा हांगा. उदकाची स्थिती कितें आसा हांगा ऑलरेडी आपले लोक सांगता की बिकॉज ऑफ सद्याचें वयर जें डिफॉरेस्टेशन जालां तेज्या खातीर ऑलरेडी गवर रेडे जावं वायल्ड एनिमल्स जावं ऑलरेडी शेतांनी आतां शेतां नश्ट करता. आयज हे वायल्ड एनिमल्स सकयल पावले. फाल्यां जे उदक येतालें नॅचरल सोर्सांच्यान जे प्लॅटोचेर पाजरून सामकें ते स्प्रिंग वॉटर जावं तळ्यांनी आमच्या ज्यो बांयनी उदक येतालें तें आतां उदक सुद्दां बंद जालां अशें काही लोकांचें म्हणणें आसा. सो हे जर आनीक 2-3 पावसा गेल्यार कांयच उदक मेळचें ना. सो सगळ्या तरेनी हांगासर प्रॉब्लेम जावपाचे आसा. ही जेन्ना जाणीव आतां लोकांक जाता तेन्ना लोकांक दिसता की हो प्रोजेक्ट हांगा नाका आनी त्या खातीर हांगा ऑलरेडी एक अवेरनेस जावं एक मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो आसा. वचत जाल्यार जे कितें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान चालू आसा ते आमच्या खातीर न्हू, ते पयशाकारां खातीर. आमी जे गांवचे लोक आसा जर आमी हे सगळें सांबाळून दवरूंक ना जाल्यार हे आमच्या फुडल्या पिढयेकूय मेळचें ना आनी 20 वर्सांनी आमकांय पळोवंक मेळचें ना. आतां जशें आमी पळोवंक वयता की हे सगळें वयल्या वाटेन डेव्हलपमेंट चालू आसा त्या डेव्हलपमेंटा खातीर आमकां सकयल येताना गोवा रेडे बीन दिसता. आमची शेतां पाड करता आनी हांगासर जे शेत जातालें तें आतां शेत जावपाचें बंद जालां बिकॉज फ्लडींग जाता आनी दुसरी गजाल गोवा रेडे येता. आतां बिबटे येवपाक लागल्या. सो अशें खंयची जनावरां येतली ते सांगूं येना. सो हे जे आमच्या खातीर जायना ते डेव्हलपमेंट आमकां फुडें सरोन आडोवचेच पडटले. तशेंच बाकीचे वाड्यावयले आहा तांकां हो प्रोजेक्ट नाकाच आसा. हो कित्याक नाका तांकां फुडले आमचे पिढी आसा ह्यो तांकां खुबश्यो वायट परिणाम जातलो हे प्रोजेक्टाच्यान. पयलींची वयरची घाण सगळी आहा ती सकयल येतली. त्या खातीर हो लोकांक प्रत्येक लोकांक आमच्या हो प्रोजेक्ट नाकाच. आनी हो दोंगर हो जो व्हडलो आसा त्या दोंगरार कितलेशें पाणी जिरता हे सरांनी सांगलेलें आहा. ते पाणी अशें एक टायम असो विचार करा फुडलो ते पाणी वयर उरचें ना, बिल्डिंगे जातल्यो. ते पाणी सकयल येत जाल्यार गांवची परिस्थिती फुडें कशी जातली. एक पूर येवं शकता. पूर येयल्यार आमचे लोक पयलीं बुडटले आनी ते वयर रावतले ते सेफ उरतले. त्या खातीर कोणाकूच हो प्रोजेक्ट नाका. आनी वयली घाण ही आसा ती त्या घाणीचो सगळो वायट परिणाम आमच्या सगळ्या लोकांक भोगचो पडटलो. त्याच्या भितर जितले लोक येतले जितले फ्लॅट येतले हे तुमकां कळात. त्या भायर त्या प्रोजेक्टा भितर खंय 1 एकराच्या भितर क्लब हाऊस येतलो आनी त्या क्लब हाऊसा भितर डिस्को पब ही सगळी संस्कृती येतली त्याच्या भितर. परत त्यांचं वेडिंग डेस्टिनेशन आसा खंय भितर म्हणजे भायले लोक येवन आपली लग्न हे ते कार्य हांगा करतले ज्याचो आमकां कांयच फायदो ना. तेज्या उपरांत तेज्या भितर 2.5 एकराचो खंय बीच आसा तितून आर्टिफिशियल बीच अख्खे इंडियन ना ते हांगा जातले. सो हेजे फाटले कितें एनवायरमेंट स्टडी करून तेंच्यांनी आमच्या गांवाचेर कितें बॅड इफेक्ट जातलो ही स्टडी केल्या काय ना हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. त्याच्या व्यतिरिक्त आम्ही पयर जेन्ना थंय भोंवपाक गेले तेन्ना पयलीं की सगळी गटारां आशिल्लो जितले रस्ते बांदले काँक्रिटाच्या तेच्या सायडीक सगळी प्रिकास्ट गटारां हाडून घातल्या आनी ती गटारां हाडून स्टॉप केल्या कंपाऊंडाच्या कुशीक. फाल्यां हेजो विचार करा जितले पाणी जे गटारांनी व्हांवतले ते सगळे गांवांत येतले आनी गांवांत येयल्ल्या कारणान जो पठार आसा पळय तो पठार फक्त एका वाड्याक कनेक्टेड ना. वयल्यान जर तुमी पळयशीत तळ्यांतल्यान गवंडी वाड्यार येतले, दुसऱ्या वाड्या वयल्यान भोळ वाड्यार वयतले आनी खंयच्यान जो सायडीक चवशी वाटेन तो गांवांक वेडलेलो आसा पठार. सो प्लीज आमी आतां जशें एक जाल्या तशें आनीक मोठ्या संख्येन एक जावया आनी सगळे भायर सरोन आमचो भंय काडून त्या गांवा खातीर कितें तरी करपाचें आपापले थोडे तरी कर्तव्य आमी
कर्तव्य बजावूया. गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आणि ओंकार देशप्रभू.